मोगाच्या वीक्षकांक दैवीक सकत माथ्याल्या श्रेणीच्या आयच्या अवसराक तुमकां सर्वांक हार्दिक स्वागत। पवित्र सभेच्या लितुर्जी प्रमाणे सदाकाळाचे थोडेच आयतार उरल्यात। उपरांत आमी जेजूच्या येण्याच्या कालाक राखून रावतले। दैवीक सकत देवाच्या उतराचेर आटापून आसा, म्हळ्यार पवित्र पुस्तकाच्या उतरांचेर आटापून आसा। ही सुवार्ता आमच्या दिसपट्ट्या जिवनाक एक दैवीक तरान सकत दिता। मोगाच्या न्हू, आतां तुमच्या मुखार एक नावार्दीक कलाकार साबार तालंतांनी बरोल्लो सर्वांक मोगासो जेरी रस्किना तुमकां एक संदेश दिता। आमच्या जिवनांत आमी कशे यशस्वी जावचे म्हणल्या विशयांत आनी आमच्या समाजेंत आमचो पात्र आकांताच्या वेळार कांयच भियेनासतना देवाचे आदार आनी सकत म्हणल्यार ह्या विशयाचेर तो आमकां संदेश दिता। ते आमी आतां आयकुया। जरी तरी आमी एक घडीभर बसून गंभीरयेन आमच्या जिणयेंत आमी कितें जाय म्हणून चिंतलें तर एकेका व्यक्तीक एक रितीन मतीक झळक येवंक पुरो। एका मनशाक आपल्या वृत्तेंत उंचल्या हुद्द्याक पावा जाय म्हणून बगलें तर आनी एका मनशाक आपल्या जिणयेंत एक सुबीत बोंगलो बांदिजे म्हणलो ध्येय आसूंक पुरो। विद्यार्थीच्या नदरेन देखचें तर एका विद्यार्थीक आपणे एक यशस्वी विद्यार्थी जाय म्हणून आशा आसूंक पुरो। आनी आशा जिणयेंतली बारीस एक सहज प्रवृत्ती जावन आसा। आशानांतली जिणी निराशदायक जाता आनी त्या देखून जिणयेंत आशा आसची बारीस गरज आसा। वांजेलांत पळयल्यार आमी ह्या आशेक जेजूक सांगच्या उतरांक सरी करीत आसा। सासवाच्या बियाची ओपार जेजू सांगता आनी सांगतना ताच्या उतरांनी तो अशें म्हणटा, सासवाचें बी बारीस ल्हानांतले ल्हान बी जावन आसता, पूण हें बी केदाळा आमी धरणीर वमता ते दाळा ताचे उपरांत हें बी किर्लोन जैत व्हड रूख जाता। मात्र न्ही, ह्या रुखाच्या फांट्यांचेर सुकणीं सावजां येवन गोंटेर बांदतात म्हणून। तशेंच आमच्या जिणयेंतली आशा जशी ती किर्लोन एक व्हडा रुखा बरी जाता तेन्ना जायत्यांक त्या आशेच्या फंदा एक आसरो मेळटा। देखून आशा अशी किर्लोन व्हड जाय। आतां आशा कसली तराची आशा आसा जाय? चिंत्या, एका विद्यार्थीक जर तर फकत आपणे एक 35% मार्क्स काडून पास जाय म्हणून आशा आसा, हाका आमी आशा म्हणूंक शकना वा ध्येय म्हणूंक शकना वा गोल म्हणूंक शकना। कित्याक म्हळ्यार आशा केदाळरी व्हड आसा जाय। व्हड म्हत्वाकांक्षी आशा केदाळा आसता ते दाळा आमी ताका एक आशा आनी गोल म्हणटा। आतां गोल म्हणटाना हो गोल एचीव करीचे पडटा, तर हो गोल एचीव करूंक कितें पुरा गरज आसा ते आमी पळया। पयल्या सुवातेर आशा म्हणजे एक काळजांत जळची आशा आसूंक जाय आनी हाका आमी बर्निंग डिझायर म्हणटा। केदाळा काळजांत एक बर्निंग डिझायर आसता ते दाळा आमी ही एक व्हडली म्हत्वाकांक्षा म्हणटा। हो निजायकी एक ध्येय जावन आसता आनी असलो ध्येय एका जर तर विद्यार्थीक आसा, यशस्वी विद्यार्थी म्हळ्यार जर तर एक विद्यार्थी आपणाक रँक जोडिजे म्हणून चिंता तर ताका आमी एक त्या विद्यार्थीन जिणयेंत एक गोल दवरला, एक ध्येय दवरला म्हणून सांगत आसा। आनी ही आशा जारी करी जाय जाल्यार आशा जारी करी जाय जाल्यार त्या विद्यार्थीन पयल्या सुवातेर ताणें कितें करी जाय गे म्हळ्यार ही आशा
विज्युअलायज करीचे पडटा. विज्युअलायझेशन म्हणजे दीस रात आपणे देखिल्ल्या आशेतय स्वप्नातय सपनेवचे. म्हणजे आपण विद्यार्थीन शिकताना ताणें दीस रात हे स्वप्न पळयचें पडटा आनी ह्या स्वप्नांत ताणें आपण इस्कालाक येताना क्लासींत शिकताना मेस्त्रीन शिकयताना सर संगती आपणाक अर्थ जाल्ले बरी, आपल्याच्या गुमानाक त्यो गेल्ले बरी, आपणे बऱ्या रितीन समजून गेल्ले बरी, ताचे उपरांत बऱ्या रितीन अभ्यास केल्ले बरी आनी परीक्षेक बसताना सक्कड सवालांक आपणाक जाप कळीत आसले बरी आनी हर एका सब्जेक्टांत 100रांत 100 मार्क्स जोडले बरी आनी हाचे उपरांत आपणाक रँक आयिल्ले बरी. हर एका पत्रिकांनी आपणाचे पिंतूर परगट जाल्ले बरी, फर्स्ट रँक आयिल्ली खबर परगट जाल्ले बरी. हर एका टीव्ही वाहिनीचेर आपले संदर्शन केल्ले बरी आनी आपणाक संघ संस्थांनी सन्मान केल्ले बरी. अशें एक विज्युअलायझेशन सपनेवचे अदीक गरज आसता. मस्त जाणांक ह्या विज्युअलायझेशना विशयंत कळीत ना. पूण मानेस्तीन रॉन्डा बर्न हिणे एक आपुरबायेचो बूक बरयला, हो जावन आसा द सिक्रेट म्हणून. आनी ह्या बुकांत तिणें भारीस आपुरबायेन संवसारांतल्या भोव फामाद आनी यशस्वी लोकांक चिंतप्यांक संदर्शन करून हो यशस्वीचो गूट ह्या बुकांत अपूर्वयेन सोडयला आनी विद्यार्थींक प्रत्येक तरान हो बूक वाचूंक हांव विनंती करता. अशी एक आशा आमी स्वप्नेल्यार मात्र आमकां त्या येवजणेंत मुखार वचून पावोंक जाता आनी ती आशा आमच्या जिणेंत जारी जाता. आतां पयलीं आमी आशा पळयली, मागीर विज्युअलायझेशन आनी सपनेवची गजाल पळयली आनी आतां सपन पळोवन पळोवन वगस्सू न्हिदल्यार आशा सुफळ जायना. भगार सपन पळयल्या उपरांत त्या विद्यार्थीन एक बारीस आनी एक अपुरबायेची गजाल करीचे पडटा. कसली गी म्हळ्यार प्लॅनिंग. प्लॅनिंग ना जाल्यार आमी खंयचेय येवजण पोंताक पावोवंक शकना. त्या देखून प्लॅनिंग बारीस गरज आसा. पयल्या सुवातेर आपणाक कितें जाय तें केदाळरी एका पेपराचेर बरोवन दवरिचे. आतां दाखल्याक एक पटी एक विद्यार्थीन म्हजे लागीं येवन कशें आपणे एग्जामाक बरोवचे, कशें हांवें फूड करची म्हणून म्हजे लागीं विचारलें. हांवें म्हळें तुका एग्जामाक बसोवंक कितल्या दिसांचो वायदो आसा म्हूण विचारलें जाल्यार तो विद्यार्थी म्हणालो म्हाका 40 दिसांचो अवकाश आसा. देखून हांवें म्हळें तर 40 दिसांचो अवकाश आसा जाल्यार तर आमी बसून एक पयलें प्लॅन करया. प्लॅन करूंक आमी बसल्या, पेपर आनी पेन काडून गेले आनी 40 दीस म्हणजे कितली वरां ह्या विद्यार्थीच्या हातांत शिकोवंक आसात म्हणून पयले आमी लाग घाले. आनी आतां 40 मल्टिप्लायड बाय 24 वरां 40 × 24 आमी करून पळयतना आमकां वट्टूक 960 वरां विद्यार्थीक शिकोवंक आसात म्हणून कळोन आयलें. आनी हाचे उपरांत आमी त्या विद्यार्थीक न्हिदोवंक, विश्रांती घेवंक, हेर कामां करूंक, कसली पुरा ताची आवश्यकता संपूर्ण करूंक कितली वरां जाय म्हणून आमी परत लाग घालतना
न्हिदोंक एक 7 वरां गरज आसात आनी हेर चटवटिका करूंक जेवंक उरिल्ल्यो चटवटिका करूंक दिसाक एक 3 वरां गरज आसात. अशे 7 आनी 3 10 वरां गरज आसात म्हणून आमी ठरयली. आनी आतां 40 एका दिसाक 10 वरां लेखान 40 दिसांक 400 वरां आमी ಒಟ್ಟು आमकां मेळिल्ल्या वरांतली कळविली. आतां 400 वरां 960 वरांतली काडटना 85 आनी 60 वरां उरलीं. आतां PUC लेवलाचेर हर एका भुरग्याक 6 सब्जेक्ट शिकोवंक आसतात आनी 26 आसतात. देखून एक सब्जेक्ट शिकाचे जाल्यार कितली वरां हांगासर त्या विद्यार्थीक लागतात म्हूण पळोवचे खातीर 560 घंटे आमी 6 सब्जेक्टांत डिवायड करून पळयले. आनी त्या दाळा मेळिल्लो अंको कसलो गे म्हळ्यार 90 आनी 3 वरां 93 आवर्स. म्हणजे दिसा लेखान आमी परिवर्तन केल्यार 3 दीस आनी 3.8 डेज मात्र आमकां हांगासर मेळचे आमी पळयले. आतां त्या विद्यार्थीच्या मतींत कितें आसलें गे म्हळ्यार आपणा लागीं 40 दीस आपणा लागीं आसात. म्हणजे 1 म्हयनो आनी 10 दीस आपणा लागीं शिकोवंक आसात म्हणून प्लॅनिंगाची सबाय कसली गी म्हळ्यार हांगासर प्लॅन केल्ले वरवीं निजायकी पळयतना एक सब्जेक्ट शिकोवंक 4 पुरत्या दिसांचोय अवकाश नातलो. देखून आमी केदाळरी एक प्लॅन करची गजाल चड आनी चड गुमानांत धरी जाय आनी प्लॅन करून मुखार सरी जाय पडटा. वन हू फेल्स टू प्लॅन प्लॅन्स टू फेल म्हणटात. वन हू फेल्स टू प्लॅन प्लॅन्स टू फेल म्हणटात. देखून प्लॅन करिना जाल्यार आमकां कितेंच करूंक जायना. आनी आतां प्लॅन केल्या उपरांत आमी कितें करी जाय म्हणून पळोवया. प्लॅन केल्या उपरांत एका विद्यार्थीन कितें करी जाय गे म्हळ्यार आतां एक्शन आनी फोकस करी जाय पडटा. एक्शन काणगे जाय पडटा. प्लॅन केल्या उपरांत एक्शन काणगेवची बारीच गरजेची गजाल जावन आसा. एक्शन काणगेल्यार मात्र पावना, तितलेंच फोकस करची गरज आसता. आतां एक्शन आनी फोकसिंग म्हळ्यार कितें? एक्शन म्हणजे कुडले बूक काणगेवचो उक्त करचो आनी वाचोवंक समाकरण वाचोवंक सुरू करचें. अशें वाचतना फकत वाचून गेल्यार पावना, पूण गुमानाकी वचा जाय. तर गुमान फकत शिकच्या संगतीचेर आमी केंद्रीकृत करी जाय पडटा. सगळें तन मन धन आमी ह्या संगतीचेर शिकच्या संगतीचेर घाली जाय पडटा. आनी अशें फोकस म्हणजे फोकसिंग करचें म्हणजे एक छायाचित्रग्राहक कशें एक पिंतूर काडटना ताचे लेन्स कशें तो एडजस्ट करता, तशेंच आमी आमचें सगळें मन ह्या शिकच्या संगतीचेर केंद्रीकृत करीचें पडटा. एक्शन आनी फोकस आमी दोनी ह्यो एका नाण्याची 2 मुखां जावन आसात. एक्शन आनी फोकस करतना आमकां आमच्या गरजेच्या संगतींतावन जायत्यो संगती वेगळ्या कुशीन वडोवंक पळयतात. आमचें गुमान वेगळ्या कुशीन वचोवंक जायत्यो संगती आमकां नाडटात. चिंत्या, आमी शिकतेत आसतना
जर तर शिकच्या बदलाक जी संगत बारीस गरजेची जावन आसा त्या गरजेच्या संगतीचेर फोकस करच्या बदलाक मौन केंद्रीकृत करच्या बदलाक टीव्हीचेर गरज नातल्या सिरियलांचेर कार्यक्रमांचेर जर तर आमचे मौन आमी केंद्रीकृत केले ते दाळा कितें घडटा गे म्हळ्यार हांगासर आमच्या जिणेंत आमी करी जाय जाल्ली भोव गरजेची म्हत्वाकांक्षेची गजाल आमच्या ध्येयाची गजाल बाली जाता आनी आजकालच्या दिसांनी आमचे मौन आमच्या नीज आमी करी जाल्ल्या कामातावन पयस ओडोवंक जायत्यो संगती आज आमचे संगे आसात टीव्ही इंटरनेट बारीस गरजेचे मायेत सोडोवंक हें वापरलें जाल्यार निजायकी संतोशाची गजाल पूण जर तर आमी चड आनी चड वेळ फेसबुक इंटरनेटार नाका जाल्ली म्हणजे ईमेल ब्राउज करचे हाका पुरा आमी वेळ घालो जाल्यार आमचो वेळ गरजेच्या कामाक आमी केंद्रीकृत करच्या बदलाक गरज नातल्या कामाक आमी वापरता देखून हांगासर आमी बारीस जागृतकायेन आमचे मौन खंयच्या कामाचेर खंयचें काम फस्ट थिंग फस्ट खंयचें काम आमी पयलें करी जाय गे ताचेर मात्र गुमान दिवन आमी शिकाचें पडटा आनी हाचे उपरांत आमी कितें करी जाय हाचे उपरांत गरज आसची संगत एक आसा आनी हाका आमी रिव्ह्यूइंग म्हणटा रिव्ह्यूइंग म्हळ्यार कितें परत आमी केल्लें काम ते सारकें जालां गे आमी चिंतल्या वेळा पट्टे प्रमाणे आमी थंयसर चिंतले कडेन वचून पावल्या गे वा आमी चिंतले तितले लिसांव शिकोवन आमी संपयलें गे ना गे नांतर खंय म्हणसर हांव येवन पावलां जाल्यार पावना जाल्यार हांवें कितें करी जाय हें आमी वरोवन पळयचें पडटा आनी अशें वरोवन पळयतना जरी तरी आमी खंयसर पुणी फाटीं आसाव तर त्या दाळा आमकां स्पश्ट समजता आमी खंय म्हणसर वचून पावल्या म्हणून आनी त्या दाळा आमी कितें करी जाय म्हणली गजाल स्पश्ट रितीन आमच्या मतीक येता आनी त्या दाळा परत कितें करी जाय कितले हांवें शिकाचें कितले फास्ट हांवें शिकाचें म्हणली गजाल कळटा देखून रिव्ह्यू करचे बारी गरजेचे आतां सुरवेर तावन आमी कितें पुरा करी जाय म्हणली गजाल आमी चिंतून पळया पयलें आमच्या काळजांत एक आशा आसा जाय आनी ही आशा बारीस एक अपुर्बायेची आशा जावन बर्निंग डिझायर जावन आसा जाय हाचे उपरांत ही आशा खाण घेवन आमी सपनेवंक सुरू करी जाय विज्युअलायझेशन जशें रॉन्डा बर्नान सांगलां त्या प्रकार आमी विज्युअलायझेशन करूंक प्रारंभ करी जाय विज्युअलायझेशन जाल्या उपरांत आमी सोबीत रितीन एक पेपर आनी पेन खाण घेवन आमी सर्व संगती प्लॅन करी जाय एक वेळापट्टी करी जाय एक नक्षा तयार करी जाय आनी नक्षा तयार केल्या उपरांत आमी ॲक्शन आनी फोकसिंग हांगासर सुरू करी जाय आमचे सगळे तन मन दिवन आमी यशस्वी जावच्या वाटेर मात्र सोलोन वेगळ्यो वाटो धरिनासतना मुखार सरा जाय पडटा आनी हाचे उपरांत आमी रिव्ह्यू करी जाय पडटा आनी रिव्ह्यू करन मुखार येतना ही यशस्वी आमची जाता आतां इतले सकड सांगल्या उपरांत आनी एक संगत बारीस गरजेची आमचे मुखार आसची
आनी भोव गरजेची संगत कसली गी म्हळ्यार देवाची काकुळत. जर तर आमी संवसारांत हर एक संगत आशेतावन धरल्ले रिविवा मुसर सकड कर्ण ह्या संगती वयर जर तर सर्गींची देवाची काकुळत ना ते दाळा सकड व्यर्थ जाता. कन्नडांत एक सोबीत गाद आसा, ಎಲ್ಲ ಬಣ್ಣ मासे नुंगेतो म्हणून. देखून जर एक विद्यार्थी वा यशस्वी जावंक चिंचो व्यक्ती देवाची काकुळत, देवाची महिमा सांतिसीम त्रिंदादीची सकत आपणाच्या प्रयत्ना वट्टो केदाळा जोडून खाण घेता आनी त्या सत्यतेय आपलो संबंध घट करता, त्या दाळा मात्र ह्यो सर संगती बारीस सुलभयेन आनी सलीसायेन मुखार येतात आनी आमी चिंतल्ल्या सपनांत, कार्यांत, येवजणांत आमकां यशस्वी मेळटा आनी जीक आमची जाता. देखून दया करून आमी संवसारी प्रयत्न करतना सर्गींची काकुळत, सर्वेस्पराची दया आमचे संगी आसल्यार आमी खंडीत जावन यशस्वी जायत आसा. देखून हे संगती खाण घेवन जो विद्यार्थी मुखार चलता ताका खंडीत यशस्वी मेळटा. ह्यो संगती तुमी आपणावन मुखार सरन आमच्या समर्थेंत, आमच्या देशांत तुमी यशस्वी जाय म्हणून मागता. देव बरें करूं. देव बरें करूं तुका जरी रस्किना तुज्या देण्या वन संदेशा खातीर. तुवें दिल्ल्या बर्निंग डिझायर म्हणलो संदेश आमच्या जिवनांत एक यशस्वी जाताले म्हणून आमकां तीर बरोवचो आसा. हांगासर दैवीक सकत माताल्या श्रेणीचो आयचो अवसर सोंपता. सोमेस्तांक देव बरें करूं.